we are in Morpirla village, and we have with us Pike, who has been a punch in Fatharpa when this area was in Fatharpa village, and also when this village was separated and made into a panchayat, Morpirla village. We'll talk to him. He has a lot of experience and really lot to say with the number of years he has been living in Morpirla. मोरपिर्ला गांव तसो पळोवपाक गेल्यार खूब पयसल्या वाटेन फातर्पे कुंकळ्ळी थंयच्यानूय बरो पयस पडटा आनी जशी आमची चर्चा जाली लोकांचे कडेन खुबशे प्रश्न तशेंच ताटकळत उरल्या कितलीं वर्सां. तुमी ही पंचायत क्षेत्र लोकांची परिस्थिती कितलीं वर्सां पळयता, कितें सांगूंक शकता तुमी? म्हणजे हांव कितें सांगूंक सोदतां म्हणजे हांगा उदकाची सोय ना, सोय आसा पूण कशी साळावलेची आनी आमकां बांदार बांदले जायत उदक हांगा भरपूर जाता. एक 4 बांदार बांदपाक जाय. आमगे ह्या गांवांत उदक आसा पूण तें साठयल्या कारणान हांव तेन्नाच्यान त्या बांदाराक प्रयत्न करता. पूण तेन्नाच्यान पयलीं आसलो काँग्रेसी सरकार, मागीर जालो BJP सरकार, खंयचो सरकार हेजेर लक्ष दिवपाक तयार ना. हेजें कारण कितें हें आमकां समजना. आमी अर्द BJP मत मारता, अर्द काँग्रेसी मारताय. आतां आमी गेल्ले फावटीक बाबू उडयलो, एल्टना हाडलो आनी ते आतां रस्ते आमगे डांबर सुद्दां ना. कित्याक डांबर ना म्हणजे सगळी विलेजीन डांबर जालो, आमगे रस्त्यार डांबर ना. आनी आतां आमी खंयच्या सरकाराक मत मारचें हें आमकां हें समजना. हेजें कारण कितें म्हणजे आमी खूब हें आसा, दुख्खी आहाय हांगा. पळय लायट आतां खामी घायलाय, लायट बी हें आसा. दाबे रोडान थोडे खामी घालपाक जाय आसले, पिल्ली रोडान घालपाक ही कोणी आडयला. आतां घालूंक फोंड बी मारले, थिंगशे कोणी आडयला. आतां कोणी आडयला तें आमकां खबर ना. फॉरेस्टांतल्यान लायट येता म्हळ्यार रस्त्यान येता, कोणा आडोवपाक अधिकार ना. पूण ह्यो सरकाराक कोण बसता ते कोण तेजेर लक्ष घालना. कित्याक घालना हे? पळय प्रकाश वेळीप आमगेलो आमदार कितलो वर्सां, तेणी लक्ष घालना तें घायलना. बाबू 20 वर्सां काडली, बाबूनी घायलना. हे आमदार जाता फक्त आपल्या पटा बरी आनी कित्याक ना. आतां एल्टन वो लक्ष घालता, कित्याक घालता, कित ना कितें तरी करपाक लक्ष घालता. पूण एल्टन ऑपोजीट पार्टी, ऑपोजिशन पार्टी तितली काम जायना. आतां पळय भुरग्यांक काम करूंक गेले ते कोण पळय पदाधिकारी आहाय BJP वाले. आमी BJP, हांव 35 वर्सां BJP, 35 वर्सां खूब जाण आमकां लिडर मेळटाय. तेंडुलकर मेळटा, सावयकर मेळटा. सावयकर आमगे घरा कडेन येवन गेलो, प्रकाश वेळीप येयलो, सगळे येवन गेले. तरी आसतना आमगे काम कांय ना. हांव फक्त मतां खातीर उज करताय. गेले फाटी आमी बाबू मत मारूं नाय. बाबू आमी मत बाबू मारनाय, आमी BJP मत मारताले. पूण बाबू उडोवपा लागून आमी काँग्रेसी मत मारले, बाब BJP येयले म्हूण. आतां बाबू तरी आसा त्या वटेन आमी नाय. कशें नाय, कित्याक नाय म्हणजे आतां पल्लवी रावल म्हळ्यार आयकला, एक डेंपो मोठे घरांतले आनी एक पायलट रावले, हो रावले कोण तो कॅप्टन म्हणटा तो काँग्रेसी वाटेन. ही मोठे घरांनी आसली कितें करतली आमी सांगूंक शकनाय. कितें BJP वाटेन रावली ती. इतली वर्सां तुमच्या भितरलो जो फुडें जाला आनी आमदार जाला किंवा मंत्री जाला तेज्या कडल्यानूच तुमकां अजून मेरेन कांय मेळोंक ना. आतां कितें जातलें काय, आतां कितें जातलें हेजेर आमी विचार करतले. परत आयले इलेक्शन, परत येयले. आतां पळय कांय आसतना आमगे डांबोर घायल्यार आमी मतदान करतले. आनी उदका तर तेमी कितें डिसिजन घेतलें जाल्यार मतदान करतले, नाल्यार बहिष्कार मतदानाचेर. पूण उदकाचो प्रश्न खूब वर्सां जाली, खूब वर्सां जालीं. हांव पंचायती आसतना हांव उदका प्रश्न करता. पूण ना, ठराव धाडले, कितें धाडले, गव्हर्मेंटाक सगळें धाडलें, कोण ना कोण तरी आडयताय. बारीक समाजाचे ना. आनी हो बाबू चंडाळ हो आमगे रस्त्यासूच पयशे बाबून हाडून दवरले. आमकां 50 लाख मेळपा आसले दाबे, मोरपिलाचो दाबे, हेसूच पयशे हाडून दवरले तेणे. खूब लोकांक मेळपा ते पयशे. अशें चॅनल बंद केले तेणी आनी इतले फाटी उरपाक चड बाबू, पयलीं प्रकाश वेळीप आनी मागीर बाबू, हे आमगे सळगांव फाटी उरपाक कारण. बारीक समाज ह्या फावटी सगळेच प्रश्न आहा म्हणटू जे हक्काचे आशिल्ले संविधानांतल्यान हक्कांतल्यान येता तेच मेळोंक ना पयलीं. मागीर बारीक समाजाचे जे गांवांनी बेसीक फॅसिलिटी म्हणजे सामक्यो मुळाव्यो गरजो आसपा जाय त्योच पुराय खंयच्या वटेन वतलो असो दिसता तुका ह्या फावटी बारीक समाज ह्या फावटी तकस रावतले, मतदान करपा नाय चड अशें. कित्याक चड करून काँग्रेसी वाटेन वयता अशें दिसता म्हाका. कित्याक लागून ह्या BJP हेका लागून म्हाका दिसता. पूण आमी BJP कट्टर सामके. पूण आमी गेल्ले फावटी BJP मत केलें ना. आनी आमी फुडें कोणी तरी BJP येयले जाल्यार आमी तांकां सांगतले हे पयलीं कराय,
मागीर आमी आसतले गरजो व्हडल्यो ना न्ही बारीक व्हडल्यो ना बारीक गरजो बारीक गरजो आतां पळय आतां मेन म्हणल्यार आमचे खातीर कितें तरी हें येता फंड येता तो एसटी फंड सुद्दां ते वापरनाय आमचे खातीर कांय ना करूंक गेल्यार कोणी ना कोणी एडमेट हाडटाय सरकार कांय करना खंयचो सरकार कांय करना पयलीं काँग्रेसीन केलें ना आतां BJPन केलें ना कोणाक म्हण हें करपाक आनी तसो मोरपिल्ला गांवांत आयिल्ल्यानी आमी एक अदमास घेवंक सोदताले की लोकांचे प्रश्न कितें कितें आसा म्हणून अशें आयकून आयलां की उदकाचो बऱ्यापैकी प्रश्न आहा म्हणून तुमच्या काकी दवरल्या तुमी कितें जाता उदक कितलें येता कितें उदक आमचें कितें आतां झरीचें मेळपा आहलें न्ही पूण आतां पळय आतां 2 म्हयने म्हणल्यार आमकां हे त्रास पळय आनी आतां साळारी उदक येता पूण तें कितें 1 वर येयलें जाल्यार मेळटा ना जाल्यार ना अशें सारकी लायट आसलें मेळ्ळें जाल्यार मेळटा ना जाल्यार ना मदें जाल्यार मदें बंद अशें पूण तुमकां नळ म्हणटा तो कितले वरां बी येता असो नळ आमकां अशें आतां तें सोडटा तसो न्हू तें सोडटाय न्हू उदक टायमाचेर आतां 10 जाल्यार 10 तशें पूण एक वर अशें मेळ्ळें जाल्यार मेळटा तें म्हण सांगपा येना एक दीस मेळटा त्या बरं लायटीचो प्रॉब्लेम हांव आयकता लायटीचें तशें लायट डेल आतां सांजे वयली सांजची 7-8 अशें करून एक दीस लायटूच ना केन्ना तशें जाता मागीर तेन्ना मागीर कशें एडजस्टमेंट जायना आनी मागीर कशें कितें करतलीं कशें रावचें पडलें ना बरोबर त्या भायर हांगा चडसो असो पळोवपाक गेल्यार व्यापार म्हणटा तो काजूचो आनी अशें आयकूंक येता की काजूचो हे किंमत तशी मेळना जाल्या म्हणून आतां ह्या दिसांनी हय आतां पयलीं आसले न्हू रेट आसले न्हू आनी आतां अंदू काजू बी कमी लागला पळय आनी कमी लागना जाल्या पासून रेट कमी जाली पळय आतां कितले मेळटा अशें किला फाटल्यान बी आतां किला फाटल्यान कितले 111 कितले आसले 113 अशें कितें जालाय म्हणल्यार आतां ह्या दिसांक अशी कितले आसले ती 120 म्हणल्यार 120 125 अशें हांवें 27 आयकल्ली एका टायमार आतां सामकी कमी 11 म्हणल्यार कितली जाली खूब देंवलो पूण खुबशे लोक हेजेर काजूचेर हे आसात न्ही काजूचेर आमगे जिखपा न्हू सगळे अशें आमकां काजूचेर पळय कितलो फायदो आमकां काजू आसता तश्यो आनी कितें आहा आनी रोखडे मोडटाय बी अश्यो हय रोखड्या काजू रोपे काडपा जाय त्या वाटी कसो आहा पूण हरशी पीक कशें जालां आसा पूण असलें आसा नासलें ना तशेंय बी एक सायडीन लागल्या एक सायडीन ना अशें बी जालें ओके आनी त्या भायर मागीर तशें पळोवपाक गेल्यार आतां स्कूल बी अशें तुमकां गांवांत आसा हय स्कूल आमकां गांवांत आसा पूण हायस्कुला खातीर म्हाका दिसता भायर वचचेंच पडटा न्ही भुरग्यांक हय आतां 10वी पर्यंत हांगा आहा आमकां आसा पूण मागीर हायस्कुलाक भायर मागीर कुंकळे वचचें पडटा त्या तुमकां बसी बी आसात गांवांत बशी आसा जेन्ना मत मारपाक वता तेन्ना अपेक्षा कितें आसता काय म्हणटा गांवांतल्या लोकांची एक इतलो भितर तुमचो गांव तुमचे व्हडले म्हणजे अपेक्षा कितें आसपाक आसतात काय म्हणटा तेन्ना तुमी मत मारपाक वता तेन्ना मत मारूंकूच जाय न्हू मत सद्या मारपाकूच जाय कोण असो मत मारूंकूच जाय न्हू पूण मत मारून जाल्यार अशें आतां सदांच कोण काय तोच सरकार कोण बसता तोच कोण बसपा अशें ना न्हू कोण 5-5 वर्सांनी चेंज जाताय न्हू तें तशें आसा पूण तें मत सद्या घालूंकूच बी जाय न्हू आमकां घालूंक जाय पूण हे प्रश्न कितलींशींच वर्सां उरल्या तुमचे आतां अशें घातली म्हणटकीर त्या मनशांनी बी आमगे सगळें करपाक जाय न्हू बरोबर मत घातली म्हणून ना तेणी आमकां सगळें करपाक जाय न्हू पूण आतां हे प्रश्न तुमचे आयचे कालचे न्ही हे खूब वर्सां जाली खूब वर्सांचे तुका कितली वर्सां जाली गांवांत आतां म्हाका जाली 50 उदकाचो आनी लायटीचो प्रश्न म्हणटा तेन्ना ल्हान आसतनाच्यानच पळयत आसता पूण आमगे गोवन उदक आहलें न्हू आमकां हें बिला उदक नासलें आतां तें बिल आतां सगळें बिलाचें लायटी बील आसा पळय तुका आतां कसलें आतां हें नळाचें बी बील आसा पळय सगळें अशें आमकां हें न्हू आमगे उदक आनी आमकां बील पूण हेंच्या स्किमींची मदत जाता काय त्रास जाता हेंच कळना न्ही पूण पळोवपाक गेल्यार त्रास खूब जाता आमकां हें आतां पळोवपाक गेल्यार अर्द वराचीच हें नाल्यार ना नासलो तो बाबड मागीर कितें त्रास आमगे एक बांय आसा ती म्हणून खंय सगळे लोकांची अशें कोण ना हाडपा वयता पूण जायना आनी थिंगा झरी उदक आहा आमकां मागीर सामकी ना तरी मागीर माथ्यार घेवन थंय वचपाचें सकयल देवळा सकयल थंय वचपाचें भुरगीं सुद्दां करपा ना पूण आतां भुरग्यांनी करना जाल्यार खातो कितें जेवतो कितें अशें ताकद आसा मागीर करतली
सोडून दिली म्हणले सोडून दिली म्हणून कोण लायटले कोण दितलो आपली जमीन ही आज सोडली जाल्यार फाल्यां मेळपा ना. तू आता पयलीं म्हणल्यार हांगा आमचो ग्रावंड ना. आमकां कितें प्रॅक्टीस करता जाल्यार आमकां मडगांव वयचें पडटा. दॅट इज द मेन थिंग. हय स्पोर्ट्स अशे खंयची गेम खेळटा जाल्यार आमकां पयलीं ग्रावंड ना. पयलीं आमी स्कुला कडेन तसो बारीकसो ग्रावंड आसलो. आतां कितें खेळटली जाल्यार हांगच्यान खोखो येवचें पडटा नाजाल्यार मडगांव वयचें पडटा. हे स्पोर्ट्साचे जाले. पूण हरशीं शिक्षणाच्या बाबतींत तूं तूं तुजें हांगाचें मुळावें शिक्षण हांगाच केलें आसलें तूं मागीर तूं शिकपाक खंय आशिल्लो मागीर पळोवपाक गेलो जाल्यार हांव हांगा आमचे चडशे हांगा मर्कुला स्कुलान वयता. हय सो आमच्या हांगाच म्हाका दिसता 8-10 100% रिजल्ट लागला. हय ग्रावंड एक आसा आतां म्हळ्यार बरें एक्चुली खबर न्ही. पूण तशें पळोवपाक गेल्यार आतां एक नवो मुद्दो येवपाक लागला ह्या इलेक्शना टायमार की नोकऱ्यो भुरग्यांक नात अशें म्हणून. अशें जाता की नोकऱ्यो सोदतात भुरगे पूण मेळना. भुरगे काम सोदता बट तांकां मेळना. बट एटलिस्ट प्रायवेट तरी खंय तरी मेळ्ळो जाल्यार एक्चुली बरें. प्रायवेट तरी म्हणजे कोण काम दिवपाक सोदता तो आनी कोण काम करूंक सोदता तो तेंचे हेच जायना जुळना. खूब भुरगे बेकार आसा. हय तांकां काम एटलिस्ट लायक टेम्पररी खंय जाल्यार इंडस्ट्रीन मेळ्ळें जाल्यार खूब बरें जाता. आनी त्या बाबतींत सरकारी नोकरींचे कशें कितें आसा हांगा भुरगे एप्लाय करतात म्हणटा पूण तशें जायना अशें म्हणून. एप्लाय डिपेंड करता बट काय प्रोसिजर जायना. पूण तुमी अशें एका गांवांत आसा खूब पयस आहा व्हडल्या सिटी कडल्यान तुमकां ह्या हांगाच्या युगांक मातशें हें मेळपाक जाय अशें दिसता कितें तरी की काम मेळ्ळें जाल्यार एक तेंच्या वांगडा एक फामिली तरी मोठी जातली वयर सरतली अशें तशें दिसता. आनी स्पोर्ट्साचें म्हणटा तूं परत हें आसा न्ही स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर ती सुदारणा त्या बाबतींत अजून तशें हायस्कूल हांगा ना न्ही गांवांत. एक आसा हायस्कूल आनी मागीर तुजें स्कूल आसा बट ग्रावंड बी कांयच ना. पूण आमकां आतां हायर सेकंडरी बी वयता जाल्यार हांगच्यान कुंकळ्ळेचें पडटा. हायर सेकंडरी खातीर कुंकळ्ळे वचचें. We are with the brother of Dilip Vep. Dilip had laid his life in the Uta riots that happened in Bali. We are with his brother right now, Sukhdev Vep, and we'll talk to him and try to understand how the ST community has been doing all these years, even after their brethren have martyred in riots. खूब वर्सां जालीं त्या गजालीक दिलीपान आपलो जीव ह्या आख्या गजाली खातीर जे कमी बारीक समाजाच्या मागण्या खातीर दिलो अशें म्हणया. दोग जाणांनी दिलो, मंगेशान आनी दिलीपान. पूण सद्याची हे परिस्थिती पळयल्यार कशें दिसता तुमकां? जाता जायना, मागण्यो पूर्ण जाल्या काय ना, तेंचो जो तेणी जो त्याग केलो ताका हे फळ येवपाक लागला काय? खूब वर्सां जालीं पूण अजुनूय कितल्योश्योच मागण्यो तश्यो समाजाच्यो उरल्या आडकोन. तुमकां तुमचे दिलीपा वांगडा तेन्ना हे जातालें चर्चा बी कसो मनीस तो? बरें गांव म्हळ्यार कोणाकच वायट सगळे आरती करपाक आनी करपाक भुरग्यांक शिकयलें. पूण तेणें आतां आपले हे प्राण दिलो म्हणा ह्या मागण्या खातीर. पूण त्यो मागण्यो अशे समाजाचेच फुडारी म्हणटात की मागण्यो अजून मेरेन पूर्ण जावंक ना. पूण तुमचे गांवांतल्या लोकांचें कितें हें आसा तेच्या बद्दल कशें दिसता? गांवांतल्या कामां बरें गांवां बसून. पूण मागण्यांच्या बद्दल कशें कितें हाका म्हणटा गांवांतले लोक कशे बी पळयतात त्यो मागण्यो पूर्ण जावंक ना ते? हय गांवांत लोक म्हण मागण्या लागून ताका लागून अजून तश्यो पुराय जावंक ना जालो. अजुनूय लोक बारीक समाज गरिबीनूच आसा, वयर तसो सरिल्लो ना. कितें चल्लां फुडें चल्लां तें आपल्या मेहनतीनूच. तुमचो वेवसाय कितें हरशी? काजी आनी शेत माड आनी काजी आनी कांय. कितें आसता हरशी बारीक समाजाच्यो अपेक्षा काय म्हणटा हांव की कितें जावचें भुरग्यांचो फुडार? भुरग्यां फुडार जावपा जाय न्हू, भुरग्यां फुडार जावपा जाय. आमी आतां जाणटे जाले, म्हाका आतां 45 वर्सां जालीं, हांव जाणना. तो बारीक भुरगे आहा ते आमगे भुरगे कळ्ळें का? तांकां कितें नोकरी धंदो जावचो. हय
अशें तेंगे नोकरी कितें जावपा जाय न्हू भुरगे आज शिकता न्हू भुरगे तेंगे नोकरी जावपा जाय पूण इतलो व्हडलो त्याग जावन पासून तशें नोकऱ्यो बिकऱ्यो मेळना व्हडले नोकरी मेळना कितें आतां परत एकदां एक दर 5 वर्सांनी येता तशें आनी एक इलेक्शन आयलें पूण ते येतात सांगतात सगळे करता म्हणून सगळे सांगतात कोणाक आपल्या काम जावपा ते सांगतात आपल्या कितें मत केद्या घेवपा तें पाड करप ना कोणा जाल्यार दिवपाक जाय पूण ह्या वाटी समाज चिंतून मत मारतलो तितून मारपाक जाय कल्याण जालेच ना न्ही ज्यो मागणी ज्यो आसल्यो न्ही त्यो तशीच आसता आतां फॉरेस्ट रायटाच्यो क्लेम सेटल जावना फंड युटिलायझेशन जावना क्रिटिकल रिसिजन जावना विलेजार नोटिफाय जावना आयज बॅकलॉग आसा ऑलमोस्ट 3000 बॅकलॉग जॉब्स आसा तशेंच आसता न्ही मागणी जाल्या खंयची क्लियर जाता जाल्योच ना फक्त आमकां इलेक्शन येतकीर आश्वासन दिता आनी नंतर मागीर इलेक्शन जालें मागीर कांयच ना म्हणून आतां आयज लोकांनी डिसायड ऑलरेडी लोकांनी थारायल्लें आसा ह्या सरकाराक बुद्धी शिकोवपाची मदीं आमचे लोकांचें सजेशन आमकां आसलें की आमी दोनूय कडेन कॅन्डिडेट घालचे म्हणून नॉर्थाक आनी सावथाक मागीर दिसलें की आमकां तें करून वोट डिविजन जातलो म्हणून आमी तो स्टेप मागीर तो आमकां लास्ट मोमेंटार ड्रॉप आउट करता आयज लोकांचो कॉज जो आसा तो एगेन्स्ट बीजेपी आसा आनी हे फावट ह्या इलेक्शनाक दोनूय नॉर्थाक आनी सावथाक लोक सरकाराक जसो आमकां फटयला तसो फटोवपाक दाखोवन दितले येवपाक ऑफकोर्स आमी झगडपाक जाय आमी पूर्ण समाजांनी आसपाक जायना पण मेळोवपा खातीर सुद्दां आमी एकवट करपाक शकता बरोबर आज खंयचे हेका लागून हो समाज बॅकवर्ड उरला हेजेर कोण आत्मचिंतन करपाक जाय ट्रायबल लोक पयलीं सामको प्युअर कसल्या आहारी नासलो कॅन वी रिप्लेस दॅट वातावरण परत एकदां हाडपाक शकतात आयज आमची इकॉनॉमी खंय वयता तें आमी पळयलां गांवांतले ज्यो बायलो आसात त्या बायलांचें खरें कौतूक करता डे नायट काम करतात काजूच्या हार्वेस्टिंगाक जर पळयलें जाल्यार शेतकारांचे कश्ट ते कितले घेतात तांकां तर तितलो रिटर्न मेळना हें मान्य करपाक जाय पण म्हाजें सादें उदाहरण मेळोवपा खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय जशें आवय सुद्दां रडले शिवाय भुरग्याक दूद दिना तशेंच आमी आमचे मेळोवपा खातीर एकजूट कितली एकजूट आसा ही सरकार एकजूट करपा ना न्ही आमी मनांतल्यान दिसपाक आमी बाबा 10 लिडरांक सांगना आमी 10 आसूं पण आमी एक आसपाक जाय हें अशें चित्र दिसता जे आज जो खरें आतां येता आसतना एक हांव गांवांतल्यान येतालो दोनूय सायडीक रस्त्याच्या सायडीक शेतां पणांक आसात काजूचे लोक समजा आतां जर रेट ना म्हण सुद्दां दवरले तर जमीन सर्रास विकतले जो रिएक्शन शेतकऱ्यांचे आसा न्ही कित्याक लागून यंग जनरेशन अग्रिकल्चर भितर येना तो सरकार घालतलो आमचे कोणूच इरिस्पेक्टिव यंग जनरेशन खंयचे मातयेंत हात घालता चिखलां हात घालता शेणां हात घालता पळय मरे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे चितकां स्किमी आसात बरोबर हांव कोणाक क्रिटिसायज करना पण हेजे कडेन समजा जिद्द आसा न्ही त्या जिद्दीचेर सरकारचे पाठबळ अवश्य घेवपाचे entire discussion of schemes and doles that are given out by government to the poor and the marginalized and the people in general. These are people from the villages who have been fighting for their basic needs, basic demands that they have been asking for years together. And after speaking to Pike, we have got a sense of what the marginalized, the poor, the lower strata of the society is thinking. The election that is going to come is surely going to surprise everybody, and that is what the sense that is what the essence of the entire people who are speaking to us is giving out in our entire tour that we are having in these villages where the poor and the marginalized have been staying and asking for their basic rights for years together.